सुरुवातेक सगळ्यो बिरावया गायन घेऊया 826 पेज 13 सगळी आम्ही एकटाय जाऊया सगळी आम्ही लागी सोर्या दुनिया देवक वाकानुया अनुदम सो तका जाऊया तरुणा तू कडप तोल्या चिंता तू जोरु तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं तुका आयचेजू कृपा दिवं आयचे हे मीस भेटयलां ओतम्या पासत जॉन दामूस आनी लॉरेन्स डिसोजा तशेंच हे मीस भेटयलां ओतम्या पासत लुईस मारियानो फारिया ह्या आमच्या संपलेल्या भावांक सासणाचें सूख मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागतांव तशेंच आयज आपलो जी कोण वाडदीस समारंभतात तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागतांव आयज आपलो काजराचो दीस मनयतात कायतानो आनी जॉयस आल्बुकेर तांचेरूय तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागतांव जी कोण हॉस्पिटलांनी कश्टवतात जी कोण कसलेय पिडेक लागून दुयेंसाक लागून घरा कडेन वो हॉस्पिटलांनी दुयेंत आसात कोश सोंसतात तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागतांव जांकां कोणाक कसलीच नोकरी ना जॉब ना तांकां बेगीनूच हें जॉब मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागतांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आनी हे पवित्र रितीन फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दोरुया देवा लागी बक्षणे मागुया काळजांतावन दूख दवरतल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा आनी सासणाच्या देवा तूं ओगणीत माय मोवाळायेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चोड आनी ताणें आशिल्ले परस चोड तूं दिताय तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सोरोनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कोर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन बागयोन पावलून गालिसीकरांक बरयलेले चिटीवेले वाचो भावा भयणी न्हू जेजू क्रिस्ताचेर बावाट दवरून बासयलेले देणे बावाट आसलोल्यांक दिवचे खातीर सगळो संवसार पातकाची पदवे खाल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता पूण बावाट येवचे आदीं आमी
भावार्थ उक्तो जायसोर समोरतीचे राखणे खाल कोयदी आसलोल्या म्हणटोच ख्रिस्त येसोर आनी भावार्था उदेशी आमी प्रमाणीकपण जोडीसोर समूर्त आमचो बाल शिक्षक जाली पूण आतां भावार्थ आयल्या उपरांत बाल शिक्षका खाल आमी नांव कित्याक ख्रिस्ता जेजूचेर भावार्थ दवरून तुमी सोगलीं देवाची भुरगीं ख्रिस्ताच्या एक्सरान पवित्र स्नान घेतला तितल्यांनी तुमी ख्रिस्ताचो रुपकार घेतला जुद्यो आनी ना ग्रीक ना गुलाम ना स्वतंत्राय जोडलेलो ना दादलो ना बायल ना तर ख्रिस्ता जेजूच्या एक्सरान तुमी सोगलीं एक आनी जर तुमी ख्रिस्ताची तर आब्रामाची संसद तुमी आनी भासवणे प्रमाणे दायची देवाचे उतोरे देवाचे बरोबकार आमचो जबाब सर्वेस्पराक सदाकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा म्हणया सर्वेस्पराक सदाकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा ताका तुमी गीता गायात किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात ताच्या ओचोऱ्यांची सगले कडे किर्ती गायात ताचे पवित्र नांवान अभिमान भोगात सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोष भरीत जावं जबाब सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचेच मन दवरात दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विजमिताचो ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्याचो उगडास दवरात जबाब सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा ताचे चाकरा आब्रामाच्या पुता दुवानू ताणें विचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनू तोच सर्वेस्पोर आमचो देव शेकांशेक प्रतिमेचेर ताची पदवी चलता जबाब सर्वेस्पराक सदाकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा उद्गार Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Devache utor aikotat ani paltat ti sogli subagi. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, tumche soveasu, tumche soveasu. लुका पोरमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमया जेजू लोकांचे उरपोंजी लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जोम्यांतले कोण एकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणलें तुका सांबाळ्ळो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलें तें ओड्डे बागी पूण ताणें म्हणलें देवाचे उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक बागी जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भाव भयणीनो आयज आमी आतांच हे शुभ वर्तमान आयकलां ते धाकटुले जावन आसा कंटिन्युएशन कालच्या शुभ वर्तमानाचे आनी कालच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकल्या ते भाशेन जेजू सगल्या लोकांक आयकोप्यांक चॅलेंज करता विचून काडात देवाचे राज देंवचाराचे राज विचून काडात आनी सोर शेवटी सगल्यांक उगडास करता
की आमी सोगली जाऊंग फावो वांटेली देवाच्या राज्याची। जेजू आपोयता सोगल्यांक देवाचेर विश्वास दोरूंक, आपणाचेर विश्वास दोरूंक, जी जे उतोर तो पोरगोट्टा ताचेर विश्वास दोरूंक। आनी जेन्ना हो हे पोदवेची हे उतोर पोरगोट्टा वीथ अथॉरिटी, तेन्ना ही ओस्तोरी उडटा आयकोप्या मोदली। आनी मारियेक वो मारियेचे नांव घेना पूण जेजूचे आवयक वाकांटा, ब्लेसड बी द मदर, ताचे आवयक दिनवासता कित्याक ह्या भुरग्याक तिणे जल्म दिलो। हो भुरगो जो व्हड वस्तू आमचे मुखार करून दाखयता, जो भुरगो व्हड वस्तू व्हड खबर आमचे मुखार दवरता। आनी तेन्ना जेजू तिका आनी हेर सगल्या लोकांक एक खेरीत भशेन तांकां आश्वासन दिता आनी म्हणटा की इतलेंच पुरो न्हय की म्हजे आवयक सुभागी म्हणप वो हांव सुभागी इतलेंच पुरो न्हय तुमी रियलायज जाल्यार, पूण तुमी रियलायज जावंक जाय की तुमच्या जिवितांत तुमी म्हजें उतर आयकून तें पाळूंक जाय। ती की सुभागी, ब्लेसड आर दोज हू हियर माय वर्ड एंड पुट इट टू प्रॅक्टीस, ब्लेसड आर दे। आमच्या जिवितांत आमी देवाचें उतर जायते पावटी आयकता, जायते पावटी आमी मिसाचे भेटेंत आनी ह्या दिसांनी लोक ऑनलायन मीस पळयतना अदिकूच दोन दोन तीन तीन मिसां पळयतात, देवाचें उतर वाचतात घरा कडेन तेरसाचें मागणें करतना। आनी जायत्यो संद्यो आमकां देवाचें उतर आयकूंक, पूण हें देवाचें उतर आयकून आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालूंक फावो अशें जेजू आयज सांगता। आमी आमच्या जिवितांत हें उतर वेव्हारांत घालतां काय? Are we putting this word to practice in our life is the question that we need to ask ourselves today. Aiz poilya vachpan amka bagyon paulu galesia karang ugdas kota ani amkai ugdas kota ki jesu krista cher ami bavart dorung favo kityak adi kaido aslo kaidyachi ami gulam zalli pun ho kaido amka sodong paunk na आमकां सोडवण मेळ्ळ्या। ओ वी आर जस्टिफायड थ्रू द पास्कल मिस्ट्री ऑफ क्रायस्ट, आमकां सोडवण मेळ्ळ्या जेजूच्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं। आनी हे सोडवणेक लागून आमी जेजूचेर विस्वास भावार्थ बोरवासो दवरूंक फावो। वी नीड टू हॅव फेथ ऑन जीजस। आनी हो भावार्थ दवरतल्या जाल्यार जेजू सांगता ते भशेन ताचें उतर आमी आयकूंक फावो, हें उतर आमच्या जिवितांत पाळूंक फावो। तर आयच्या दिसा जेन्ना आमी घरा वेता, जेन्ना आमी हो दीस सारतां, ह्या जेजूच्या उतरांचेर नियाळ करुया। म्हाका जी कोण म्हजें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सुभागी, हांव आनी तूं सुभागी जावंक सोदतात काय? डू वी वॉन्ट टू बी ब्लेसड इन दी आयज ऑफ गॉड? हे आमी चिंतुया, नियाळ करुया आनी देवाच्या राजाची वांटेली जावंक आमी हे परी वावरुया। आनी असली कृपा आमकां दरेकल्याक हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया। भेटोवणे वेळार आमी गायन घेवया C2 page 28। Oh, yeah.
म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मयमेक आमच्या आनी आके पवित्र इच्छा देवाक सर्वेस्पो देव मानूं. सर्वेस्परा, तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फोर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समारंभून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. पवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भला तुज्या वैभवान. उन सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय. बाबा, खरोच तूं पवीत, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची गूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो घातां आनी हेर काशींतले पियेतां. तितले पावटी तूं वैभवान येसूं, आमी तुजे मरण परगटां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा,
आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंली बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भोणीची काकलूत कर जॉन आणि लॉरेन्स डिसोजा त्याचबरोबर लुईस मारियानो फारिया हांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची इवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतां आयज काजराचो दीस समरमतात कायतानो आनी जॉयस आल्बुकेर ह्या भावणाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घालून मागता आयज जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात तांचेरूय सायबा तुजो आशिर्वाद घालून मागता पिडेंत आसलोल्यांचो सगळ्यांचो उगडास करता कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायती जाणां कश्टवतात जावं हॉस्पिटलान जावं घरा लागीं आसात देवान तांकां सगळ्यांक पेकोवणी दिवंक ह्या मिसांत मागता आमची जण एकल्याची मागणी सगळ्यांची हांगासर हाजीर आसलेल्यांची तुज्या आदीन करता अशें कुंवार मरिया देवाची माई संगाती तिच्या पोती बागियोन झुजे बागियोन धर्मदूतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावरवी त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेऊन बरोबर म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तरणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी. सुम्याचे सुख्रिस्त तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक पेतां ती म्हजेर जोडटी आनी खास धाडी ना जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशीच कुडीक भलायकी आनी वखत दिवं. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती
हे शेळीचे जेवणाक आपयल्यात ती आम्ही सगळी सुभागी क्रिस प्रसाद वेला आम्ही गायन घेऊया D1 पेज 47 आमचे मोर्या कोना कोना लागल्या ओत्मो आमचो सुको सुको जाऊन गेलो आमचे मोर्या कोना कोना आमचो सुको सुको जाऊन गेलो आमचो आत्मो तानेलो देवा तानेलो आमचे काली सोंद्रेता देवा आत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन माय जीजस आय बिलीव दॅट यू आर प्रेजंट इन द मोस्ट होली सॅक्रमेंट ऑफ द ऑल्टर आय लव यू अबाव ऑल थिंग्स अँड आय डिझायर टू रिसीव यू इन टू माय सोल सिन्स आय कॅनॉट ॲट दिस मोमेंट रिसीव यू सॅक्रमेंटली कम ॲट लीस्ट स्पिरिच्युअली इन टू माय हार्ट I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Prarthuya Sur Podvedar Deva Amcha Mogal Bapa Ami Getla Tya Sanskara Vorvi आमची काळजां दादोसकायेन भरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घोट आनी फळादीक जावं आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोळ जावं दी म्हूण मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोकार शेवटाक आमी गायन घेवया T61 पेज 229 निष्कलांचेर सोमेस तुज्या भुरग्यांचेर तूं मोरये माय निष्कलांचेर सोमेस तुज्या भुरग्यांचेर